स्थळ्या उल्हासून त्रिएक देवा गीता गयानाने अर्गान दिव्या त्याने केला सर्वकारा या गया सर्विका स्थळ्या उल्हासून त्रिएक देवा गीता गयानाने अर्गान दिव्या त्याने केला सर्वकारा बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सुमिया जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवा समोर आणि पवित्रात्म्या सोबो एकवट सदांच तुमचे सवे आसो. तुमच्या सवे आसो. पोरच्या पोरस एकल्यान म्हाका SMS धाडले आनी म्हळें 2012 इसवेंत डिसेंबरच्या 21 तारखेर प्रळया येना. कित्याक म्हळ्यार यमराजान एक SMS धाडला खंय ताज्या राजांत म्हणजे कोणात जागो ना खंय. तो जागो खाली जाता म्हणसर आता कोणाकी वैरून जायना. देखून एका वर्साक न्ही 1000 वर्साक म्हणजे प्रळया 3012 डिसेंबर 21 येता म्हणून. हांगा अशें सांगतना थोड्यांच्या तोंडार म्हाका हांसो दिसतात. वा वा आमी बचाव जाल्या. कोणी बचाव जायना भिनाकात. आयच्या तिनी वाचपानी भावां भयणींनो ती वेळ घडी ती निमानी घडी तो निमानो दीस तुजो निमानो श्वास केत ना म्हणलें तुकाय कळीत ना जेजूकी कळीत ना आनी कोणाकच कळीत ना. केवल जेजू म्हणटा बापाक एकल्याक मात कळीत आसा. देखून हाज्या पयलीं हांवें तुमकां सांगलां 2 महिने आदीं एकल्यान म्हाका मुंबयतल्यान फोन केल्लो आनी म्हळें फादर वय की फादर 2012 डिसेंबरच्या 21 तारखेर संवसार आख्खेच जाता वय की फादर म्हणून. त्या भावाक हांवें सांगलें तुजो ताज्या वनी पयलेंच जावं कसा रे म्हळें. हांवें भियेलो आनी सांगलें देखून जातात ते म्हणून. तशें म्हणटाना काल राती आमच्या बिगजेचेर प्रोग्राम जाल्ल्या तक्षणा आमच्या मंगळुरतान एका बहिणीन म्हाका फोन केलो. फादर फादर सक्कट म्हणटात फादर सगळ्यांनी वाचूंक मेळटा फादर टीव्हीर येता फादर तुमी कितें म्हणटात फादर. आतां म्हाका सांगूंक वेळ ना फाल्यां सगळो दीस रेतीर आसा लोकांक तयार करूंक आसा आमी वेताना तुका सांगता म्हळें. बाबा बहिणीनो केदाळ आमी तयार आसचें सोड न्हू. केदाळा घर बेटमेंताक तुमचो विगार येतना पयल्यान बरें कर नितळ कर जाण पुसून खंय गेले मेळ्ळें आसा जाल्यार ताजे वयर आनी एक बेडशीट घाल आयलो गी येता गी पळय रे म्हणून राखून रावतात. रावना ते हांवें सवड उपरांत कितलीं वर्सां कितल्याक वाड्या वाड्यांनी हांव घर बेटमेंताक गेलां. आयलो गी पळय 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 आयलो गी पळय पेटोवंक ताकी पळय ती शेजार आयलो गी पळय विगाराक काजी तोराक आमी राखून रावता. पूण ताका राखून रावंक आमकां वेळ ना. ती घडी ऐन घडी तुका आनी म्हाका कळीत नासतना सोरा बरी येतली वय मू येतली वय मू. हांवें सांगचें न्ही भावा भयणीनो अशेंच परच्या परस आमच्या त्या भावांनी बिगजेच्यांनी प्रेज द लॉर्ड 2012 ते आचरण करत आसतना देवाच्या सेवेंत आसलेल्या भावाक डोनाल्ड म्हणल्यार त्या भावाक तो 5 कांतारां देवाक स्तुती कन 6वें कांतार तो करच्या पयलें गिटार ट्यून करनासलो. तक्षण थंयच स्टेजीचेरच देवान ताका आपोवन व्हेलो. बेनराज म्हणून देवाची स्तुती करतनाच पुरो म्हज्या पुता तुवें म्हाका हरसिल्लें पुरो वाकाणलें पुरो तुका पळोवन आतां दुसरें करून दित तुका मेळिल्लें भाग हेरांकी मेळोवन दी म्हणून पोरच्या पोरस आदल्या सोनवारा भावा भयणीन आदल्या सोनवारा जाल्लें घडी ते देखून हांव आनी तूं सोम्याची सेवा करत आसता तर ते दाळा चुकोवन लायल्या कितलें बरें नेंगी.
ते भाग आणि ते सगळ्यांक मेळना कोण पळय देवाचो मोग करता ताका या तिका तांकां मात ते मेळटा देखून भावा बहिणीनो आयच्या दिसा हो संभ्रम देवाच्या उतरां आमी आचरसीत आसतना देवाचे उतार तुका आनी म्हाका आमकां कुडींत मतींत काळजांत आत्म्यांत आनी चिंतनांत उतरांत भोगनांत आमी करच्या हर एका कामांत तुका आनी म्हाका आमकां तयार करून दी खंयच्याय घडये आपयल्यारी संतोशान हांसोन आनी समी हांगा आसांव तयार आसांव म्हणून आमी राखोन आसूंक खुशी व्हरया आनी त्या खातीर आमचे मनां नितळ जावं दी काळजां नितळ जावं दी हाजे पयलीं हांवें तुमकां सांगलां ह्या फुडार कोणाचो राग आमकां नाका कोणाचें हगे द्वेश मोसोर आमकां कांयच नाका आमी नितळ रावया आनी नितळ रावलेल्यांक नितळ मनाची भगी देवाक ती रूप पळयतली तुका आनी म्हाका हांगा आसल्या हर एकल्याक देवाक रूप पळोवचें भाग देवा सगळीं ससनाच्या ससना जियोवचें भाग देवाचें भुरगीं जावन ताच्या राजाचे वारसदार जावन जियोवचें भाग तो आमकां फाव करून दी त्या खातीर आमकां आमी देवा आमकां पातकी म्हणून वळखून घेवया केल्ल्या सर पातकांच्या भक्सना मागया आनी म्हणया हांव पातकी सरपदरा देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव हांव सारून सांगता मनान चिंतून तोंडांत उसारून वायटा धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध ह्या पासून सदांच हांव कुवार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्वरा देवा लागीं विनंती करत म्हूण प्रार्थना मागता सर पदवेदार देव आमची काकळूत करून सर आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविता पावो सोम्या काकळूत कर सोम्या काकळूत कर क्रिस्ता काकळूत कर क्रिस्ता काकळूत कर सोम्या काकळूत कर सोम्या काकळूत कर महिमा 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 देवा खूप सगळी आणि शांती ताच्या इष्टा संसारी सर्वेश्वरा देवा सर्वींच्या राया सर्वदेवा देवा बाबा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका दिन वाजता तुझ्या तो वैभवापासून आम्ही तुका वाखणता स्तुतिया जेसू ख्रिस्ता बापाच्या एकट्या सुता स्तुतिया देवा देवाचे शेळिये तू संसाराचे पाप काढताय आमची काकळूत कर तू बापाच्या उजव्यात बसलाय आमचे मागणे मारून घे की त्या पवित्र सांगाती देवा बापाचे महिमे येशू ख्रिस्ता एकच तो प्रभू एकच तो ईश्वर एकच तो परमेश्वर आमेन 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 प्रार्थया सर्गीच्या मोगळा बापा तुका जाणां जावन तुझ्या पुताक जेजू क्रिस्ताक स्वीकार केल्ली आमी तुझी भुरगीं भावार्थान जियोंक तुझ्या उतरा प्रमाणे चलोवंक आनी तुवें बसयल्लें तें सर्गीचें राज जोडूंक तूं आमकां तयार कर सदांच तुका मानवांच्या निमेसवांची जिणी जियोवन चिंतनांनी शब्दांनी करण्यांनी आनी तशेंच बोगनांनी तुजे ते आनी पेल्या ते आमचो मोग दाखोवन तुजो आदार आनी आशिर्वाद जोडून
जायते बरेपण केल्ल्या वरवीं तुजे जशें आमी पावता म्हणलो बरोसो दवरून जियोवचे भाग हांगा आसलेल्या आम्हा सर्वांक तूं दी. हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नांवें. जेरेमिया प्रवादीच्या पुस्तकांतले वाचप अवस्वर 30 आणि 3 वळ 14 तावन 16 पर्यंत. सर्वेस्पोर अशें म्हणटा, पळया हांवें इस्रायलाच्या गरण्याक आनी जुदाच्या गरण्याक बास्तिल्ली ती पाळचे दीस येतले. त्या दिसांनी आनी त्या वेळार हांव दाविदाक एक प्रामाणीक फांटो फुटोसो करतलो. तो देशांत न्यायनिती प्रमाणे आसा तें करतलो. त्या दिसांनी जुदाचें तारण जातले आनी जेरुसलेम विरांती विणे जियेतले. सर्वेस्पोर आमचे नितीवंतपण हे नाव त्या शहराक दितली. देवाचे उतर हे देवाचे व्हड उपकार. हे सर्वेस्पोरा सृष्टी रचणारा मनशा करणारा महिमान तुका कशे हांव सोबाय तुजी गायत सदा हांव स्तुती तुजी. वळ कशी हांव सोबाय तुजी गायत सदा हांव स्तुती तुजी. हे सर्वेस्पोरा सृष्टी रचणारा मनशा करणारा महिमान तुका. तेसलोनिकराक बरयल्लें पयलें पत्र अवसर 3 12-13 आणि अवसर 4 1-2. जसो तुमचो थंय आमचो मोगू बरोवन उमतता तसोच तुमचोय मोगू एकामेका थंय आनी समेस्त थंय बरोवन उमतसर सोमिस्तो वाडोवं. आमचो सोमी जेजू क्रिस्त समेस्त आपल्या भक्तां सांगता प्रत्यक्ष जातना देवा आमच्या बापा समोर तुम्ही नितळ आणि निष्कळंक जावन उबी रावच्याक तस्सू तुमची काळजां तीर करूं. शेकी भाव भयणीनो, सोम्या जेजू थंय आमकां आसा त्या एकवटाक लागून इतलें आमी तुमचे लागीं विनंती करता आनी प्रार्थना मागता. देवाक मानवून चलचें कशें म्हूण आमचे लागीं तुमी शिकल्यात आनी त्याच सुपरी तुमी येदोळ पर्यंत जियोवन आयल्यात. तुमी तशें जियेतात खरें, तरी पूण आणकी तुमची जिणी चड वृद्धी करीचे म्हणून आमी तुमचे लागीं प्रार्थिता. सोम्या जेजूच्या अधिकारान कसल्यो आज्ञा हांवें तुमकां दिल्यात म्हणून तुमीच जाणात. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. हालेलुया गावया सोम्या गर्सिया ताच्या पवित्र नांवान होगळी घुसऱ्या. हालेलुया गावया सोम्या गर्सिया ताच्या पवित्र नांवान होगळी घुसऱ्या. गीतां गावनवी सोम्याक नावाड्या. किन्नारी वाजो ताका वर्णिया. ताची श्रेष्ठत्या आमी नियाळ्या. ताची बरेपण आमी वाखण्या. हालेलुया गावया सोम्या गर्सिया ताच्या पवित्र नांवान होगळी घुसऱ्या. हालेलुया गावया सोम्या गर्सिया ताच्या पवित्र नांवान होगळी घुसऱ्या. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो. तुमच्या सोवे आसो. सालुखा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्त. महिमा तुका सोम्या. सालुकासो वांझेल अवस्वर 21 वळ 25 तावन 28 आणि परतून 34 तावन 30 आणि 6 पर्यंत. St. Luke's Gospel chapter 21 verses 25 to 28
And again verses 34 to 36. सूर्याचेर चंद्राचेर आनी नखेत्रांचेर खुणा दिश्टी पडटल्यो. भुंयचेर दर्याची आनी उसांबोळ लारांची गाज आयकून लोक भियान कांगाल जातलो. अंतराळाच्यो शक्त्यो लगतल्यो जाल्यान संवसारार कितें घडोवंक आसा तें कोण जाणा म्हणून चिंतून मनीस भियान शिरी सुकतले. तेदवा मनशा पुत वर्ते पदवेन आनी महिमेन कुपांचेर आयिल्लो दिश्टी पडटलो. ह्यो सर संगती घडोवन सुरू जाल्यो म्हणटना धैर्यान उबे रावा, तुमच्यो तकल्यो उबारून धरा, कित्याक तुमची सोडवण लागीं पावल्या म्हणून जाणा जाया. तुमचेर सत्रासो दोळो दवरा. पेस्ता मारच्यांत, आमाल पियोन्यांत आनी हे जिनेच्या रठावळींनी तुमच्या अंतस्करणांत दाड्डी जातीत. आनी तो दीस चिंतिनातल्या वेळार पास पडिल्ले बरी तुमचेर येत. संवसारांत जियेतल्या समेस्त मनशांचेर तो दीस येतलोच. तो दीस येतलोच. देखून घडचें आसा त्या सर गडितांतले तुमी शाबीतायेन सुटोवंक आनी मनशा पुता समोर उबे रावंक तुमी योग्य जायशें खळानासतना मागणें करून जागृत रावा. खळानासतना मागणें करून जागृत रावा. देवाचे उतर हे वाखणी तुका क्रिस्ता. मोगाचे न्हू, पोर नोव्हेंबराच्या 29 तारखेर म्हणजे 29th of November संजेर एक कळोवकार 7 वर्षे म्हाका एक फोन आयले आनी म्हळें त्या व्यक्तीन, फादर तिगे भायर वचून संद्रेम पळया म्हणाल. आनी हांव भायर गेलो कितें आसा पळया म्हणून. काल न्ही पोरच्या संजेर आनी हांवें पळयलो संद्रेम त्या दीस सदांचो संद्रेम न्ही. तुमी भोवशा तुमच्या घरांनी भितर आसल्यात व्हडलो एक बंगराळ्या नमनेचो संद्रेम कालच्यानी पोरच्या संजेर ह्या राती उदेलो. हें हांवें खुद्द म्हज्या दोळ्यांनी पळयल्लें घडीत. तशें म्हणटा भावां भयणीनो, पोरच्या आयतारा आमच्या सैरांकर हांव पावल्या वेळार त्या भावान म्हाका सांगलें, फादर हांवें एक DVD हाडल्या, ती हांव पयलें पळयतां. ती संवसाराच्या अंता विशयांत पयलें पळोवन हांव तुमकां दितां. आनी जें कितें हाज्या पयलें ताणें सांगलें नॉटरडमासान तें सारकें जालां. तें सगळें ताणें सांगल्या बरीस घडितां घडल्यांत. आनी ताच्या सांगणे प्रमाणे वेगीच संवसाराचो अंत जावचो आसा म्हणालो तो भाव. आनी ती DVD म्हाका पळोवंक ताणें दिता म्हळ्या. एक 3 हप्त्या पयलें म्हाका एक ईमेल आयला 4 पुटां. आनी तातूंत डिसेंबरच्या 23, 24 आनी 25 तारखेर 3 दीस काळोख पडटलो. आनी 72 म्हळ्यार 72 72 वरां सगळो संवसार काळोखांत आसतलो. आनी सर कितें म्हणटा अंतराळा वयल्यो शक्त्यो लगतल्यो, भुंयकांप जातली आनी सबार रितीन जायतो लोक नाश जातलो म्हणल्या विशयांत. आनी मरयेच्या त्या शिकोवण्या विशयांत, त्या दिसण्या विशयांत, तिणें दिल्ल्या त्या संदेशा विशयांत त्या 4 पुटाच्या त्या ईमेलांत विवर आशिल्ला. आनी अशें म्हणटाना हें सगळें आयको मेळटा. फाटल्या सुमार 3-4 म्हयन्यांत हांव पब्लीक TV म्हणली कन्नड चॅनल आसा, हर एक दीस सुखान आसतना सांजे 4:30 वरार आनी राती 10:30 वरार प्रळय भाग 1, प्रळय भाग 10, प्रळय पोर हांव पळयतना भाग 59 ताजे उपरांत जावनूच आसा. आनी कितले प्रळय भाग आसात हांव नेना, पूण ते सर रितीन पवित्र पुस्तकांत कितें बरोवन घालां, विज्ञानीन कितें सांगलां, ह्या देवान दिल्ल्या विशेष देण्या मुखांतर कोणाक तें
देणे मेळना म्हळ्यार सायन्साची डीप अंडरस्टँडिंग नॉलेज या मॅन हू सॉ द फ्युचर म्हणून म्हळ्यार मुखार कितें जावचें आसा म्हणल्या विशयांत कोणाक ते पयलेच प्रवाद्यांगी ह्या देवान विसलेल्या मनशांगी ते कळीत केलां. तांच्या मुखांतर जायत्यांनी वेगळीच संवसार आखेर जावन सो आसा म्हूण सांगला. पूण आयच्या पयल्या वचपांत तसलेंच एक आमी पळयता. ऐका, आयच्या पयल्या वचपांत जेरेमियासाच्या बुकांत आवस्वर 33 आनी वोळ जेरेमाया 33 आनी आयच्या पयल्या वचपांत सर्वेस्पर अशें म्हणटा पळया हांवें इस्रायेलाच्या घराण्याक आनी जुदाच्या घराण्याक भास दिल्ली ते पाळचे दीस येतले. कोणाक भास दिल्ली? देवान कोणाक भास दिल्ली? जुदाच्या घराण्याक इस्रायलच्या घराण्याक भास दिल्ली. वय मो कशी भास दिल्ली? सीधा येवन उलोवन गेल्लो की आपल्या सेवाका मुखांत आपल्या प्रवाद्या मुखांत भास दिल्ली. आनी त्या दिसांनी आनी त्या वेळार हांव दाविदाक एक प्रामाणीक फांटोफुटासो करतलो. जेजूच्या येण्या विशयांत पयल्या येण्या विशयांत प्रवाद जाल्लो आनी ते येणें जालां की ना. जेरेमियासाच्या काळार इसायासाच्या काळार प्रवाद्याच्या काळार जेजूच्या जल्मा विशयांत प्रवाद जाल्लो की ना. आता तुमकां नातालां फेस्त पर्यंत हेंच आयको मेळटलें सदां. प्रवाद जाल्लो की ना. तो प्रवाद न्ही जाला की ना. जाला की ना. कोणा तें जाला? जेजूच्या जल्मांतय जेजू जल्माच्या पयलें जाल्लो या केल्लो प्रवाद जारी जाला घडला. वय मू तर आतां जेजून केल्ले प्रवाद घडटात की ना. जेजू विशयांत प्रवाद्यांनी केल्ले प्रवाद घडल्यात तर न्ही जाल्यात तर जेजून केल्लो प्रवाद जेजून केल्लें प्रवचन जेजून सांगले विशय जारी जातात की ना. खंडीत जातात. उगड्यापणाच्या बुकांत आवस्वर 1 बुक ऑफ रेव्हलेशन आनी आवस्वर 1 आमी वाचता आनी वोळ पळया 7 रेव्हलेशन चॅप्टर 1 and verse 7 कितें म्हणटा ऐका. पळे तो येता कुपां बराबर हर एकलो ताका पळयतलो ताका कश्टितल्यांचे दोळे ताचेर पडटले. कोण आता कश्टितात या तांकां वळखल्यांक कोण कश्टितात तांकां फरकट केल्ल्यांक कोण कश्टितात तांकां खरो समी सोडवणदार म्हणून सगळ्या संवसारार कोण पळय उक्त्यान सांगतात कोण तांकां कश्टितात ते सयत दोळे ताचेर पडटले. संवसारांतल्यो सगळ्यो परजा ताचे खातीर विळाप करतल्यो. आनी जेन्ना ते पळयतले वय आमी वळखोंक ना गे आमकां इतले फावटी येवन सांगल्यार इतलें आयकोंक मेळ्ळ्यार आमी सत म्हणून मानून घेवंक ना गे विळाप करतल्यो सगळ्यो परजो. आनी खंडीत जावन हें घडतलें. खंडीत जावन घडतलें. बरोवन घाला खंडीत जावन हें घडटलें. आनी कितें घडटलें आयचो वांजेल सांगता. हांवें सांगचें नाका फादर तुमी सांगा हांव सांगना. आयचो वांजेल सांगता. लुकाच्या वांजेलांत आवस्वर 21 आनी वोळ 20 आनी 5 ऐका कितें जातलें खंडीत घडटलें. कितें घडटलें ऐका. सूर्याचेर चंद्राचेर आनी नखेत्रांचेर खुणान दिश्टी पडटल्यो. हांवें आदल्या हप्त्यांत पेपरार वाचलें येदोळ पर्यंत कळीत नासलें. सकट चिंतालें सूर्योत्त सोड ग्रहां प्रास वोड म्हणून. आतां सुर्या प्रास आनीक वोड कितल्या की कोटी गांठल्यान वोड तांणी रोहिणी म्हणलें ग्रह फायंड आउट केला. पेपरार आयलां. आनी अंतराळच्यो शक्त्यो विज्ञानीक रुपांनी पळयल्यार त्यो लगतल्यो आनी जायते कितें म्हणटाले सगळी भूमी हालतली मात्र न्ही भूमी ताजे काय म्हणटात सगळेंच बदलतलें म्हणून. डायमेन्शन थर्ड डायमेन्शन फोर्थ डायमेन्शनाक वचून रावतली आनी त्या दाळा जायते वयर जातले म्हणून सायन्सा मुखांतर विज्ञानींनी सोदून काडला.
या सूर्यातावन उब जाल्लें कितें सूर्यातावन विंगड जाल्लें एक ओड जडायचे भूमी वनी कितल्या की ओड येवन भूमीक आपटातले हे सायन्सान सोदून काढला देखीन आमी चिंतचे नाका हें बरें बेश्टे ल्हान ल्हान संगती आमकां दिसतात न्ही तुमकां उक्त्यान सांगता वडोलो एकलो भाव म्हाका म्हणालो फादर आमकां आनी कितें जागो जाय न्ही हांगा लोक चड चड येताना देखून यो गाडयो तिके मार्गार थंय दवरच्या बरी करया हांवें सांगलें तूं सांगता म्हणून हांवें दवरल्यार हेणे तेणे मार्गार गाडयो दवरता येच्यो वेच्यो गाडयो आमच्यो गाडयो आशिल्ल्यान वचोंक जायनासतना आपटातात एक्सिडेंट जाता आमचे वरी मागीर थंय कंप्लेंट येता पोलीस स्टेशनांतून हांगा येतात आनी आमचे कार्य हांगा बंद करतात आमकां उखल व्हरतात आमी हांगा देवाचे उतार दिनातल्या बरी तुमी हांगा बसनातल्या बरी करतात हें तुका कळीत आसा गी म्हळ्यार हय बरें घडटा म्हूण आमकां कळटा न्ही गी भावा बहिणीनो आजकाल आम्ही कितले चतुर आसाचे मान्य चुरूक आसाचे तुम्ही जाणात हांगा देवाचे उतार दिताना थंयसर कितले जाणां जर तर आवाज हांगा हॉलांतावन ह्या आमच्या ह्या जाग्यातून भायर येता जाल्यार इमिडिएटली तांकां सांगतात उणो करा कित्याक म्हळ्यार राखण आसा चारांय कुशीनी दाड घालूंक हें तुमकां समजना देखून ह्यो सगळ्यो पुरो संगती आमकां कळटाना भाव भयणीनो आनी मुखार जावचें कितें आसा तुमी तुमच्या दोळ्यांनी पळयतले कश्टांचे दीस बेगीन आसा सगळ्यांक आसात पूण कोण मागण्यांत आसात भावार्थांत आसात कोण देवाचे उतार सत मानून आसात आनी भिवची कांय गरज ना ऐका मुखार ऐका भुंयचेर दर्याची आनी उसांबोळ लारांची गाज आयकून लोक भियान खंगल जातलो येवनांगी सुनामी येवनांगी पोर अमेरिकांत येवनांगी ताजे उपरांत आनी खंयच्या देशांत येवनांगी कितल्या कडेन येवना ताजे पयलें जपानांत येवनांगी भियेनाकात आनी हांगा इंडियांत मॅड्रास येता आंध्रा येता म्हणून हांगा सगळ्यांक पयलेंच सांगूंक नांगी जावच्या पयलेंच देखून जातल्यो घडटल्यो आनी अंतराळाच्यो शक्त्योस लपतल्यो जाल्ल्यान अंतराळाच्यो शक्त्योस सगळ्यो अंतराळ म्हणटा आमी लपतल्यो जाल्ल्यान संवसारार कितें घडोवंक आसा तें कोण जाणा म्हूण चिंतून मनीस भियान शिरी सुकतले कोण भियेतले हांवें तुमकां सांगलां हाच्या पयलें 2 म्हयने जातात 2 पावटी म्हाका भरती सकाळींच्या 4 वरां उठोवन भरती 1 वर दर्शनांत म्हाका देवान दाखयलां हांवें तुमकां सांगलां परत्यान उडासा काडटा एका दिसा म्हाका दर्शनांत दाखयलें कितें व्हड उबार उजासो व्हडलो फागोरुस बॉल ऑफ फायर रोलिंग उजासो व्हडलो बॉल रोल जावन येता हांव एका जाग्यार लोकांक सांगता देवाक वाखाणून आमी देवाची स्तुती करत आसा म्हज्या उजव्याक तो उजासो रोल जावन उंच वेसो बॉल म्हणल्यार बरी चेंडू आकार असो व्हड आनी उलपण नाच करत येता एक दीस म्हाका दाखयलें तें दर्शन आनी एक दीस भरती 4 वरां परत्यान उठोवन म्हाका दाखयलें आनी एक दर्शन सुनामीचें दर्याची लारां इतल्या उबारार कांय 40 मिटर तितली उबारार येवन आनीक कुशींतावन पुराय आसल्ल्यांक लोटून वचें हीं दोनी दर्शनां म्हाका देवान दाखयल्या हांवें तुमकां सांगचें मात केदाळा जातलें हांव नेना पूण खंडीत जातलें हें खंडीत घडटलें अशें सांगतना एकल्यान म्हळें पयल्यान ती एक बोट काडून घेवन दवरची बरी म्हणून आनी एकल्यान म्हळें धर नाल्यार कितें हांव एक हेलिकॉप्टर काडून घेवन रावता म्हणून हाज्या हेलिकॉप्टरांत कितलो डिझेल पेट्रोल भरून रावतलो हाजी बोट वचून आपटोन दापटोन दुसऱ्या बोटीक आपटोन पिठो जाताना हो खंय उरतलो कांय आलोचना करिनाकात तसले आलोचना नाकात आयच्या दुसऱ्या वाचपान सांगिल्ल्या बरी आमी राखण आसाचे हे दोळ आसलें पावना सांबाळ कितें म्हणटा तुमचे थंय आमकां तुमचे थंय आसलो मोग ताजे वनी चड तुमकां हेरां थंय उपजा जाय म्हणटा ऐका आयच्या दुसऱ्या वाचपांत आमी आयकलें दुसऱ्या वाचप जसो तुमचे थंय आमचो मोग भरून ओमतता तेसलोनिकारां पयल्या पत्र 10:3-12 ऐका जसो तुमचे थंय आमचो मोग खरेंच देवाचे उतार दिताना चिंते नाकात आमकां तुमचो मोग ना म्हणून तुमचो मोग आसा देखून तुमचे आत्म्या बाचाव जायचे म्हणून दीस आनी रात ह्या परी आमी वावरता
नाजाल्यार काटान पडा आमकां कितें, वळोन वसा आमकां कितें, म्हाका सत कळीत जाला, हांव तयार आसा म्हणून बसयत आसले. खरें सामका तुमचो मोग आसा, तुमच्या कुटुंबाचो भाव भयणीचो मोग आसा, देखून देवाचे उतार दिवन तुमकां तयार करच्या खातीर हांगासर आमी दीस रात वावरता. देखून सांग पावली तेंच म्हणटा कितें, जसो तुमचे ते आमचो मोग बरोवन ओमताता, तसोच तुमचोय मोग एकामेकांतय आनी सोमेस्तांतय बरोवन ओमतास. देखूनच हांवें जायते फावटी सांगलां हांगा सोनवाराचें, कोणाचे राग आसा पयस करा, मोसोर आसा पयस करा, हगे आसा पयस करा, कोणाचे फारीकपण घेवची खुशी आसा पयस करा, वेळ ना. आनी कोणाचो मोसोर चिंतूंको, कोणायकी द्वेष करूंको, कोणाचो राग दवरून जिवंको वेळ ना. भावा भयणीनो, बदलाक आमकां तुमचे ते आसलेलो तसो मोग तुमचे जावन हेरांक तो दोडतो जावं. पळय ऐका मुखार, आनी सोमेस्त थंय भरोवन ओमतास. सोमेस्तांत तशें म्हणटा. काल एकलो भाव, आमचो एकलो भाव आसा तुमचे मध्ये वळटी म्हणून, तो जायत्या भावांक क्रिस्तावांक मात न्ही, क्रिस्तांवांक ताका पुरे केंटात, ताका पुरे केल्कुलां करतात, वसा नाका रे तुका, वसा नाका म्हणाले रे म्हणून. आज तो हिंदू भाव भयण्या खातीर तो दीस रात मागता, काली उबे रावन. आज हांगासर तो अण्णा येयला आतां जायत्यांक 10-12 जाणांक, आनी तो म्हणालो काल मागताना, देवान म्हाका विसला म्हजो मोग हेरांतय हर एकल्यातय दाखोवंक म्हणून त्या हिंदू भाव भयणी खातीर, मुस्लीम भाव भयणी खातीर तो मागतालो काल. देखून जात काळ सोडया न्ही, नाका. हिंदू मुस्लीम क्रिस्तांव कातोलीक आनी ह्या कास्ताचो त्या कास्ताचो म्हणल्यार सोडया. धर्म नाका आमकां, सत जाय. जात कात नाका आमकां, मनीस जाय. देखून जाती प्रमाणे उलय नाकात, धर्मा प्रमाणे चला नाकात, सता प्रमाणे चला. हर एकल्याक मनीस म्हणून, देवाचे प्रतिरूप म्हणून, देवाच्या सरकेचे सुरप्याचे म्हणून हर एकल्याक जेजूसाची हाडूंक तुवें आनी हांवें. म्हाका पोर एक मागण्यांत देवान एक बरो विशय सांगलो. आमचो देव आमकां हेरांचो मोग करून शिकयता, जावं पुरो हेरांचो देव तांकां द्वेश करून शिकयता. तू खऱ्या निजा देवाक वळखता वय तर आमचो खरो नीज एकच देव आमकां ताका वळखल्ल्यांक, ताच्या भुरग्यांक हेरांचो मोग करून शिकयता. आनी जर हेरांनी मानून घेतलो तांचो देव तांकां द्वेश करून शिकयता जाल्यार हांव तो खरो देवगी म्हणल्यार सवाल म्हजे मुखार आसा. देखून तेंच सांग पावल सांगता, मुखार एक आनी कितें करूंक आसा हांवें तुवें आमी. आमचो सोमी जेजू क्रिस्त सोमेस्त आपल्या भक्तां सांगाता प्रत्यक्ष जाताना, जेजू क्रिस्त भक्तां सांगाता, देवदूतां सांगाता, आंजा सांगाता, श्रेष्ठ बडया भगवंत मिंगेल सांगाता, रफाल सांगाता आनी 7 पवित्र सभेच्या 7 देवदूतां सांगाता प्रत्यक्ष जाताना, देवा आमच्या बापा समोर तुम्ही नितळ आणि निष्कळंक आसा जे, निष्कळंक जावन आसा जे आनी उबी रावच्याक तसो तुमची काळजां तीर करू. निष्कळंक, नितळ, निर्मळ, पवित्र, भाग्यवंत. देखून आसतना आमच्या मतीन तसले चिंतना येऊन दे, म्हजे मन नितळ, म्हजे काळीज पवित्र, म्हजे जिवीत देवाच्या उतरा प्रमाणे बरें आदारूंक खुशी वच्चे तसले. आनी मुखार शेकी भावा भयणीनो, सोम्या जेजू ते आमकां आसा त्या एकवटाक लागून इतले आमी तुमचे लागी विनंती करता तुमचे लागी विनंती करता. कितें म्हणून? आनी प्रार्थून मागता देवाक मानवून चलचे कशें म्हणून आमचे लागी तुमी शिकल्यात. देवाक मानवून शिका. आज मनीस मनशाक मानवंक चिंता. देखीन तुम्ही सगळ्यांनी चिंतला कोण नवोपाद जरी मनशांक कित्याक मानवाना, हांव मानवाना बेनकात. मनशाची दोराना विंगड, कानुना विंगड, ध्येय विंगड, चिंतना विंगड, तत्वां विंगड, समजोनी विंगड. पण देवाचें तें सत एकच, तुकाय तेंच म्हाकाय तेंच, तें नितीवंतपण तुवें आनी हांवें जोडी जे म्हणटा ऐका. आनी तेच परी तुमी येदोळ पर्यान जिवन आयल्यात, तुमी तशें जियेतात खरें, तरी पूण आनीकी तुमची जिणी चड वृद्धी करीत जाय. ऐकाले की भावा बहिणीनो, पोर काल एकली बहीण मागता मागताना म्हणाले, हांव क्रिस्तांव कुटुंबांत जल्माल्या खातीर सोम्या तुका वर्गां दिता म्हळें. मिसावाळा म्हज्या शर्मान सांगलें कांय प्रयोजन ना.
क्रिस्तांव कुटुंबात जल्माल्या क्रिस्तांवांनी चड क्रिस्ताक वळखली आन बावडती आज चड बावडतात आसात, वृद्धी जावन आसात. क्रिस्तांव कुटुंबांनी जल्माली नांवां ती कित मात उरल्यान. देखून आमचे भक्त वृद्धी जायचे, आमचो भवट वृद्धी जायचे, आमचो मोग वृद्धी जायचे. म्हणजे दिसान दीस वाडा जाय, वाडा जाय, वाडा जाय, सडा जाय, सडा जाय, सडा जाय. तेजे म्हणटा हाजे पयलीं हांवें तुमकां साबारपटी सांगला न्ही गी. हांव हांगा पंप हायस्कुलांत 8वी 9वी 10वी शिकतना म्हाका एकलो कन्नड पंडीत आसलो, पुरुषोत्तम शेट्टी म्हणून आसलो. बारीक इराकाडी, एकदम चुरूक. आणि तो कन्नड अशें शिकयतालो की इतलें बरें शिकयतालो की तितलें बरें शिकोवणी कोणी सारकें बरें नातल्यार, बरें मार्क्स मेळनातल्यार, विचारलेल्या सवालाक जाप दिनातल्यार कितले फावटी ताणें म्हळें, हे नेंत कळला, नेंत कळलो, उबे रावयतालो, नेंत कळलो. आमी भियान भियान उबे रावतल्या. मागीर अशें दितालो की म्हाका आतां उडास आसा, बेळे दिते, बेळे दिते, देह मात्र बेळे दिते, बुद्धी इन्नू बेळेलिल्ला, हुच्चा कुत्को म्हणटालो. बेळे दिते, बेळे दिते, देह मात्र बेळे दिते, बुद्धी बेळेलिल्ला, हुच्चा मूर्खा कुत्को. आज ही भावां भयणीन आमचे केस वाडल्यात, आमचे सगळे सगळे वाडला, जोडाय वाडल्या, सगळें वाडलां, पूण आमकां आत्मीक देणी वाडोवनात. देखून काल न्ही पोरो एक बोज्जू सिटी, बँगलोर सिटी बोज्जू सिटी म्हणून अर्धो घंटो प्रोग्राम आले. हांव पळयतालो, सकाळी उठून धांवतात, तांकां धांवूंक तूं जायना, पुरे आज भावां भयणीनो तुम्ही आसात आसा, ल्हान ल्हान भुरग्यांक जानवायन भरच्या बदलाक आमी ताका सरपेन वाडयता, खुरपेन भरच्या बदलाक आमी तांकां बरे व्हडले व्हडले मासल मासल दाखोवन वाडयता. आसा नाकात. देवाचें उतर सत. आमी खुरपेन वाडा जाय, देवाच्या भक्तेन वाडा जाय, आमी भावार्थान वाडा जाय. नांवाक तिकीट मात्र हे वर्स 2012 वर्ष भावार्थाचें वर्स, येवचें वर्स, येवचें वर्स भावार्थ नाका न्ही गे. हे खण्ण घटकांच्या उपकारान हा भावार्थ दिसान दीस वाडा जाय, वाडा जाय, वाडा जाय. देवातीन तुजी म्हजी आमची भक्त वाडा जाय, वाडा जाय, वाडा जाय. तुजो म्हजो आमचो मोग सडा जाय, सडा जाय, सडा जाय. देवोंग नुजो. आणि त्या दाळा मात्र कितें जाता, आयच्या वांजलांत सांगिल्ली ती निमाणी उतरां कांय जाल्यार आमी भिवची गरज ना. आयका मुखार 26 आनी 4 वळीन तावन 34 लूक 21:34 तावन आयका. तुमचेर 17 येसो दोळो दवरा. देखून तुमचेर तुम्ही 17 येसो दोळो दवरा. फेस्ता मार्चांत, फेस्ता मार्चांत, आमाल पियोण्यांत, आमाल पियोण्यांत, आणि हे जिणयेच्या या राटावळींनी, जिणेच्या राटावळींनी तुमची अंतस्करणा, तुमची अंतस्करणा दाटी जातीत, दाटी जातीत. कळ्ळें गी. फेस्ता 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 आतां सुरू जाल्या न्ही. फेस्ताक वचूंक आमकां रजा काडूंक मेळटा, फेस्ताक वचूंक आमकां पयशे खर्चूंक मेळटा, फेस्ता खातीर आमकां कितलेंय काम करूंक कळटा. आणि फेस्ता खातीर कितली सर्ती सर्ती म्हणटा आमी, झाडूंक येतात, पुसूंक येतात. आनी काल एकलो भाव म्हणालो म्हाका आमच्या इगर्जेंत क्रिस्मसाचो ग्रोट्टो करूंक हा, देखून हांवें हें तयार केलां, तें तयार केलां. तें बरें तयार करूंक आमकां वेळ आसा, तें बरें तयार करूंक आमचे कडेन पयशे आसात, पूण आमकां हर एकल्याक वो गर्दनाचो गोटो तयार करूंक वेळ ना. इसारा तुमकां तुमी इसारा. देखून आज सगळे हालताना मागीर वेळ आसचो ना भाव भयणी, पयलेंच तयार करया. ताची घरां हांगा बांदया काळजांत. आनी कोण ना समजणे करता तांकां सोडा, सोडा. करतल्या करून सोडा, तांकां वचोंक सोडा, नासोंक सोडा. पूण तुमकां कळना तर समजला तर ना म्हजो गर्दनाचो गोटो म्हजें काळीज.
देखून खंयच्या फेस्ता परबेक हांव येना वचना. क्रिस्मसा दीस क्रिस्मस म्हणून हांव सेलिब्रेट करना. म्हाका एक दीस क्रिस्मस म्हणून तुमकां सांगला. क्रिस्मस म्हळ्यार देव म्हजे सवय. तुमकां खाली केक आसल्या मात देव तुमकां दिसता. म्हाका केक खायचे म्हणना, पळयचे म्हणना. तुमकां हे नखेत्र तुमकां कळयल्यार मात्र क्रिस्मस आनी देव तुमच्या सांगाता. म्हाका ते नखेत्र पळोवची गरज ना. हांवें तुका एक नखेत्र जायचे, पर्स जालचें. देखून कितें करूंक आसा मुखार ऐका. आणि तो दीस चिंतनातल्या वेळार आणि तो दीस चिंतनातलेल्या वेळार पास पडलेल्या वरी तुमचेर येत. चिंतनातलेल्या बरी तुमचेर तो येत. संवसारान जी येतल्या समेस्त मनशांचेर तो दीस येतलोच. सगळ्यांचेर तो दीस येतलोच. देखून हा दिवस म्हणले म्हणजे कॅसेट हांवें साबारपणी सांगला. मोरच्या पयले हांगा आसल्या हर एकल्यानी एक पावटी तरी ती आयकाचे, नाजाल्यार वळवळून तुम्ही मरतात खंडीत. हा दिवस म्हणले ती कॅसेट तुम्ही जर तर मोरच्या पयले एक पावटी तरी आयकनात, हांव सांगता तुमकां भियान थावजेनीन वळवळून तुम्ही मरतात. कित्याक त्या कॅसेटी मुखांत सीडी मुखांत हांवें सतां तुमच्या मुखार दवरल्यात. आनी तेच सतात देवाचे उतार म्हणटा तो दीस येतलोच. पोत्यान वाचते. संवसारांत जी येतल्या संवसारांत जी येतल्या समेस्त मनशांचेर तो दीस येतलोच. वेगीच हांव तुमकां आतां हर एका सोनवारा हांव तयार करना आसा निमाण्या दिसा खातीर. हे दोन तुमच्यो 9 आनी 6 शिकोवण्यो जाल्यो आनी उरिल्ल्यो 4 शिकोवण्यो जावन आसात. आत्मीक सोबाय, वेळ उतरलो, मोरण आनी जट्टी, हेमखोंड आनी सर्ग. मुखले 4 सोनवार ह्यो 4 विशयाचेर हांव हांगासर देवाचे उतार दितलो. आनी ते 4 सोनवार जाताना भोवशा प्रळय येवंकी पुरो. ताच्या पयलें हांवें म्हाका दिल्लें काम जावंक पुरो केलां, करूंक म्हाका देवान फाव केला. देखून सांगलें म्हाका हे 4 सोनवार उरले 4 सोनवार ह्यो 4 विशयाचेर हांगासर सोनवारा 9 वरार रितीर वेळार हांव ही शिकोवन दितलो. आत्मीक सोबाय, वेळ उतरलो, मोरण आनी जट्टी, हेमखोंड आनी सर्ग. आनी त्या बराबर बत्ती 100 जातात 100. आनी थंयसर वयता भोवशा तितलेंच म्हाका करूंक देवान फाव केला. देखून हांव म्हणना पूण देवान म्हाका हें कळीत केलां, देवान म्हाका हें दाखोवन दिलां, देवान म्हाका ह्या परी तयार करून सांगलां. देखून हांव करनासा. तुमकां तयार जावंक आसा तर खुशी व्हरा, तयार जावं नाका दोशी करा. तुमकां दोशी करा आनी हेरांकी दोशी करा. हांगा दोशी पूण थंय वचच्या पयलें तुमकां जातली फाशी. ती नाका तुका आनी म्हाका नेंगी. देखून देवाचे उतार सांगता मुखार ऐका. देखून घडची आसात त्या सर्व गडीतांतले तुम्ही शाबितायेन सुटोंक आनी मनशापुता मुखार समोर उबे रावंक तुम्ही योग्य जायशे खळानासतना मागणे करून जागृत रावा. देखून आमचे शुक्रारचे मागणे कळना. हांव खंय आसल्यार जावन येता, कोणाच्या माथार गेली ना. ती सकाळी 10 तावन 1 वरपर्यंत 3 वरांचे मागणे ते कळना आमी. आनी थंय जागो आतां पावना जाल्यार चिटकोवन लागीं बसोवन जाल्यार आमी शुक्रारा 10 तावन 1 पर्यंत विनवणी करनच आसा. सोनवार हांगा खंय आसल्यार हांव धांवन येता सकाळी 9 तावन 3 पर्यंत. देखून देवाचे उतार सांगता मागणे करून जागृत रावा. कोणाच्या घरांनी मागणे ना आज तो सुरू करा. कोण संसाराक आशा येता ती सगळ्यो आशा देगेन दवरा, सोदा तुम्ही ताचे राज सर्गींच्या राजाक आशेवन तुम्ही रावा. पळया तुका आनी म्हाका कितें सुणें जावचें ना. देखून भावा भयणीनो देवाचे उतार आमी आज हे पळय आयकताले. देखून आमकां आमी तयार करया. दीस वेताना आमचे तें दैवीक कृपा वाडोवन दी आनी सोडोवन दी, मोग वाडोवन दी आनी सोडोवन दी, संतोष मोग आनी उल्हास वाडोवन आनी सोडोवन दी,
शांती समाधान वाडो आनी सोडोवन दी. संवसारची आशा आमकां नाका. आमी आनी कितलें बरेंपण करूंक आसा त्या विशयांत हर एकल्यानी चिंतून चड आनी चड बरेंपण करूंक देव आमकां वाट उक्ती करून दी. त्या खातीर आमी सगळीं मागया. आमेन. स्वरिताच्या मोठ्या दिसा काणिको घेऊन आम्ही आयल्या बापा. ओपून दिता मोठ्या मोगान तुका स्वीकार तू कर ये बापा. स्वीकार तू कर ये बापा. मुंडो गोवासो वाईंदा कासो फोडवांतीसो आमच्या कष्टासो. मुंडो गोवासो वाईंदा कासो फोडवांतीसो आमच्या कष्टासो. स्वीकार करून ये बापा. बदलता मासन क्रिस्ताच्या स्वीकार करून ये बापा. बदलता मासन क्रिस्ताच्या संतोष भरिताच्या मोठ्या दिसा काणिको घेऊन आम्ही आयल्या बापा. ओपून दिता वरत्या मोगा तुका स्वीकार तू कर ये बापा. स्वीकार तू कर ये बापा. भावानो आनी भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान ह्या उंड्या वायना सवें तुमच्या रेखल्याच्या रेखा गरजा तेसवा आनी मागण्या सवें आनी तुमच्या मोगाच्या त्या खानिके सवें सर पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जा म्हूण तुमी मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मानाक आनी महिमेक आमच्या नित्य सभेच्या आदाराक सर्वेस्पौर मानून घेऊ. सर्गींच्या बापा तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या कुर्साच्या मोरणावरी आनी रक्ताच्या वरवण्यावरी ताका सत्मांच्या आमकां तुवें संपूर्ण तरान सुटका बसयल्याय आनी ससनाच्या जिविताचो बरवोसो दिलाय. तेंच त्याग बलिदान आज हांगासर आमी समरामताव आनी जेजूक आमी सत मानताव. ताजे सो एकवटान जिवंक आमी आशेताव. तर सदांच त्या सदांच्या ससनाच्या जिविताक आमी तयार आसूंक तुज्या उतरां मुखांतर आनी ह्या बलिदाना मुखांतर तूं आमकां तयार कर. हे मागणी आमी करता तुज्या पुता जेजूचे नांवें. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो. तुमच्या सवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ते सर्वेस्पराक थंय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक देन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदार आनी ससनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्ता तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं आमी तुका देन वाचूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. त्या तुज्या अनंत शब्दा वरवीं तुवें सगळें रचलाय. पातकांतले आमकां सोडोवच्याक आमचो तारो करून तुवें ताका पाठयलोय. पवित्र आत्म्यारी हांव खामरीच्या उदानी ताणें कूड घेतल्यान तो मौनेस जालो. आमच्या खातीर कुडसार आपले हात विस्तरून ताणें कश्ट मरान सोंसलें. मरणाचे जैतवरून पुन्हा जिवंतपण उगडापें केलें. अशें ताणें तुजी कुशी पाडली आनी एक पवित्र परजा तुका जडोवन घेतली. देखून देव ताणें समेत भोगतां सांगाती तुजे मायमेचें कीर्तन एका स्थळ्यार आमी गायता.
बापा करोस तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर तुझ्या पवित्रात्म्या धाडून इंदेनी पवित्र कर म्हणून आमी मागता जावन दी आमकां आमच्या समेन जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपल्याच कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेज घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पवची तेच पर्यंत जवान जात आसतना काळस घेतले तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेज घेयात आनी यांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची कास नव्यान ससनी कराराचें रगत पातकाचें मुखसने मेळच्याक तुमचे पसत आनी समेस्त मनशां पसत तें वारवतलें हें तुमी म्हज्या उगडासा करात बावार्थाचो गट परगटुया जेजू मेलो जेजू जीवन जाला जेजू नव्या येलो बापा आजूच्या मरणास आनी पुन्हा जिवंतपण समी भक्तीपण उडास करता व जिविता सोंडे सर्वांची कास तुका आमी समर्पिता तुझे मुखार येवंक तुजी सेवा करून तुवें आमकां फाव केलें देखून आमकां दिन वाचता आनी जेजूची कुडान रगत सेवतला आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतान मागता सरस्परके प्रतिमेचे विस्तारलेले तुझे पवित्र सभेचो उगडास कर बेनेडिक्ट 16 आमच्या बागेन बापा सरगोळी बापा ह्या जका मनेरां सेवकांक तुझे उतार परगट करचे आसत तुवें विसरून काडलेले आसत तुझ्या प्रवाद्यांक आनी तुझे उतार सत म्हणटले आसत तुझ्या भुरग्यांक तुझ्या प्रतिमोगान तूं वाडय पुनर्जिवंतपणाचो भरोसो धरून मेल्यांत त्या सर आमच्या भावां भयणीची तूं काकलूत कर तांकां आनी तुज्या इश्टगतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुझे परस जळीत मुखामळ पळोवन फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हणून आमी मागता हांव कुवार मरे देवाच्या संगती बगेन धर्मदूत आनी सर काळी तुका मानवल्यांत सगळ्या भक्तां बराबर सजनाच्या सुखान तूं आमकां वांटो दे तांच्या संगता तुजी महिमा गावंक तूं आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू संगता त्या जेजू तय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपद वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना आमच्या सुम्या सोडवंदरा जेजू क्रिस्ताची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें तें प्रार्थनात आमी धैर्य घेवन म्हणया आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येव तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षिता तशें तूं आमची पातकां बुगोस आनी आमकां तूं ताळणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतलें तूं आमकां निवार सरस्परा सर वायटांतलें तूं आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय दादोसकाय आनी संपूर्णकाय तूं आमकां दी सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडवंदरा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरोवशान नत्रेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुतें सर पातकांतलें सुटय आनी सर आकांतांतलें तूं आमकां वाटाय कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्म जांबळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती हांव तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर हांगा जमो जाल्या तुज्या भुरग्यांच्या भावार्थाचेर तुजी दिश्ट घाल आनी तुजे कुशप्रमाण तिका आनी आमकां शांती देन एकवटान सांबाळ तुजे तायराच बसले ताय ससनाच्या ससनाक आमेन जिवंत जेजूची शांती समाधान सदांच तुमचे सुवें आसो तुमचे सुवें आसो मोग आसो आनी एकवट आसो आनी खऱ्या क्रिस्तांवपणाचो गुर्त जावन एकामेकां आमी शांती दिवया देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकलूत कर देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकलूत कर देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी सुम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कुडान रगत आमी सेवंक वेता ती आमचे जट्टी आनी केस्ताडेन जावं पूण तुज्या काकुलतेन आमच्या आत्म्याक आनी कुडीक भलायकेने वखद तें जावं पळया जेजू देवाची ती शेळी संसाराची आनी आम्हा सर्वांचे पाप काडटा ती ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयलेली आमी सरस भागी सुम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या कास उतरान म्हाका भलायकी मेळटली क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां आमच्या ससनाच्या जिविताक सांबाळू आमीन काळीस म्हजे लाले वसा ये जेजू संचाक तुका ये बेगीन भोगता
म्हजे आशे वसा काळीज म्हजे लाले वसा ये जेजू सेंचाक तुका ये वेगी मुक्ता भयण्यान तुझ्या हांव तुजी शेळी अरे गडी राखता कांदे वेळी भोगसून पाका मेळी सोरो विवन पोसता कळक्या अंतराळी देव जावून येता संसार पयडारी भरवो समजो जाता हे वेगी हांव मोग तुजो करता काळीज म्हजे आशे वसा काळीज म्हजे लाले वसा ये जेजू सेंचाक तुका ये वेगी मुक्ता भयण्यान तुझ्या प्रार्थुया. मोगळा बापा, तुझ्या पुता जेजूच्या मासा रक्तान तुवें आमकां दोशी केली आनी तुजें उतार आमकां दिवन तुवें आमकां गूण केली आनी तुज्या उतरा मुखांतर सतां उगडा पिकन तुज्या उतरा मुखांतर तुजो मोग आमी जोडटा म्हणलें आनी त्या मोगांत आमी जियेल्ल्या वरवीं आमकां तुजो आदार आनी आशिर्वाद सदांच आसा म्हणलें सत तुवें आमकां दाखोवन दिलाय. तर सदांच तुज्या उतरां वरवीं जिवीत जोडून तेंच जिवीत हेरां सगळें वांटून घेवचें बरें म्हण तूं आमकां दी. हें आमी मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नांवें. सर्वेस्पो तुमचे सव्वे आसो, तुमच्या सव्वे आसो. सर्पद वेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर तुमच्या कुटुंबांत असल्या सर्वांचेर आपलो आशिर्वाद घालो. ओसोनियात क्रिस्ताच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड